बडवो गाब्रिएल सरगार तावन मरयेक बरी खबर आडून येता. बडव्याचे वंदन पळया मरयेक. नामान कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. कितल्या पुरबायाच्या नामांनी आमोरी म्हणटा आसतना हेंच आमी म्हणटा नामान कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. हांव चिंतां हें घडयत घडटा आसतना मरयेक सोडवणें 16-17 वर्सांची प्राय. आनी बडवो तिचें तें कितें पळयता तिचें अपुरबायाचें तें जिवीत देवाक स्विकार करचें तें जिवीत तें काळीस तिचें त्या रितीन आसलें. देखून म्हणटा तो नामान कृपेन भरलेलें. आनी हो बडवो सोडवण्याची येवजण मरयेक कळीत करता आनी तो म्हणटा पळय तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजे सावळी घालतली. देखून तुजे तान जल्मच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. कसलें वर्तें सोडवण्याचें येवजण भावा भयणीनो. बडवो गाब्रिएल देवाच्या सद्रेतावन मरयेच्या घरी आयिल्लो तो तिका उक्तें करता. हें सोडवण्याचें येवजण तुजे मरयेपांत ह्या संवसारी जारी जाता. आमी जाणा मेस्सियाक इस्रायल प्रजा जायत्या शेतामनांतान राखून आसली आनी जायत्यो बऱ्यो स्त्रियो तो मेस्सिया आपल्या कुशींत जल्मांत गे म्हूण आशेवन ती आसली. आनी आमी पळयता असल्या संदर्भार देव विंसून काडटा असल्या एका साद्या स्त्रियेक मरयेक आनी तिचे मरयेपांत आपल्या सोडवण्याचें तें येवजण कितल्याश्या शेतामनांतावन ताणें तें उगडापें केल्लें जारी जावचें बडव्या मरयेपांत आमी पळयता. आनी ह्या वेळार मरयेची कबलात आपले सर्वेस्पराची साकर्ण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. मरियमाय देवाच्या उतराक जायत म्हणटा. जेजूक आपल्या काळजांत आनी आपल्या गर्भांत ती स्विकार करता आनी ह्याच जेजूक थोड्या तेंपा उपरांत ती संवसाराक दिता. बडव्या गाब्रिएलेक तिणें जायत म्हणल्या वेळार मरियमाय जेजूक आपल्या काळजांत आनी आपल्या गर्भांत ती स्विकार करता आनी 9 म्हयन्या उपरांत इस मरियमाय ह्या मेस्सियाक ह्या सोडवंदराक सगळ्या संवसाराक दिता. मरी जायत म्हणटा आसतना तेच्या जायत समर्पणांत बेतलेमाची कावण आनी कालवारीचो दोंगर आनी थंयसर आसलो तो खुरीस लिपोवन आसलो. बेतलेमाची कावण आनी कालवारीचो दोंगर आनी थंयसर आसलो तो खुरीस तिच्या जायत म्हणच्या त्या उतरांत लिपोवन आसलो. मरी जावंक पावता तें कृपेचें बिडार देवान तिचें तें वस्ती करचें आसलें. बाबा भयणीनो केदाळा हांव आनी तूं मरये भशेन देवाच्या उतराक जायत आमी म्हणटा त्या वेळार आमी जावंक पावतल्या देवाचें बिडार. सांग पौल सोश्ट आमकां सांगता तुमी जावन आसात देवाचें मंदीर. आमी जावंक पावता देवाचें बिडार देवान वस्ती करचो तो जागो. कृपेचें बिडार जाल्ली मरियमाय सोमार 9 म्हयन्या उपरांत बेतलेमांत जेजूक ती जल्म दिता आनी जेजूक जल्म दिल्या उपरांत फाळयांनी ताका गुट लायता आनी ताका ती दिता दाखयता थंयसर आयिल्ल्या त्या गवळ्यांक. ती दाखयता थंयसर आसल्या त्या विविध तरांच्या मनजातींक. ती दिता आपल्या पुताक थंयसर आयिल्ल्या त्या जाणट्या मनशांक आनी उपरांत ती दिता आपल्या पुताक सगळ्या मनशा कुळाक. बाबयनीनो मरये परी आमी जायत म्हणूंक जाय देवाच्या उतराक तुजे कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. केदाळा देवाक आमी जायत म्हणटा तुजे कुशे प्रमाणे आमी देवाक आमची कबलात दिता. तवळ जेजू आमचे तें वस्ती करतलो आनी ह्या जेजूक मरये भशेन 9 म्हयन्या उपरांत आमी परगट करूंक ना. बदलाक आयचे दिसास आयच्या दिसा हांवें जेजूक म्हजें तें स्विकार केला. म्हज्या काळजांत हांवें स्विकार केला. म्हज्या व्यक्तित्वांत हांवें स्विकार केला जाल्यार खंडी जावन ह्या जेजूक हांव म्हज्या घरांत म्हज्या शेजाराक खंयसर हांव वेतां कोणाक हांव मेळटा कोणा लागीं उलयतां खंयसर म्हजो संबंद आसा खंडी जावन थंयसर जेजूक हांव व्हरून येतलें. कित्याक
तो जेजू म्हजे थंय आसो म्हज्या जिणयेचो अदीक व्हरतो संतोश जातलो आनी त्या जेजूक दिल्या शिवाय आमी पळयता मरियन तेंच केलें तिका निर्वोग नातलो त्या जेजूक आमी हेरांक दिल्या शिवाय आमकांय ती न्हीद पडची ना आज मरिये भशेन जायत म्हणूंक आमी तयार आसांगी पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता आज आमची ओप्पिगे नासतना देव आमच्या जिवितांत केन्नाच प्रवेश जायना बलात्कारान म्हणल्या भशेन देव कोणायच्या जिवितांत प्रवेश जाल्लो ना मनशान ताची ओप्पिगे दिल्ल्यान मात्र देव ताच्या जिवितांत प्रवेश जाता मरिये मायेन देवाच्या उतराक देवाच्या उतराक कबलात दिल्ल्यान मात्र देव ताच्या जिवितांत प्रवेश जावंक शकलो आमी पळयता मरी उक्तें करता पयलें आपलें काळीज सोम्याक आनी उपरांत मरी आपलें काळजाचें बागील उक्तें करता सगळ्या मनशा कुळाक पवित्र पुस्तकान आमी पळयता जो कोणाक देवान आपयलां तांकां अनभोग ना तरी एका तराचें अपधैर्य तांकां भोगता तरी आमी पळयता देव खंयच्या रितीन तांकां बळवून करता गे म्हणून मैजेक देवान आपयलें मैजेच्या जिवनांत देव प्रवेश जावंक आशेता मैजे ताणें विंचून काडलें आनी मैजे काल म्हणटा ना ना म्हाका घाग येता हांवें कशें त्या फराव्या राया मुखार रावचें म्हाका साद ना म्हणलो इजाया प्रवादी म्हणलो देवान विंचता आसतना ना देवा हांव मेळ्या वणटांसो हांवें कशें तें उतर परगट करचें जेरेमिया म्हणलो हांव तरणाटो हांव भुरगो जावन आसा आनी कशें हांवें मुखार वचें आनी मरी माय कितें म्हणटा तेच्या जिवितांत हें घडचें कशें बडो गाब्रियल सगळें दिवर शीत आसतना तुका विंचून काडलें आनी तुजे मरी पात परमतसो पूत ह्या संवसार येता म्हणटा आसतना मरी कितें म्हणटा हें घडचें कशें कित्याक मरियेन अशें म्हणलें कित्याक म्हळ्यार बडवो तिजे सरचीन आयिल्ल्या वेळार मरियेक करार मात्र जाल्लें मरियेचें लग्न जावंक नातलें चडवणें मरियेचें लग्न जावंक आसलें एका वर्सा उपरांत आनी एका दादल्या सांगाता जिये नासतना एका भुरग्याक जल्म दिवचें असाध्य म्हणलें मरी समजाली देखून ती म्हणटा हें घडचें कशें आनी आमी पळयता देव असल्या संदर्भार आमच्या समजोणे आनी आमच्या साध्या त्या भायर कशें वेता गे म्हणून हाका आमी म्हणटा कुरपा म्हणून देखूनच बडवो म्हणालो परमनाथची सकत तुजेर सावळी घालतली मरयेक इसबी आडलेल्या वेळार आनी तिणें जायत म्हणल्या वेळार मरी जावंक पावली पयलें ताबेरनाकल कित्याक तिच्या काळजांत तिच्या कुशींत देवाचो पूत जियोंक शकता ताबेरनाकल जावन आसा जागो भावा भयणीनो देवान जियोनसो देवान वस्ती करचो अरियेका इगर्जेन आमी पळयता थंयसर ताबेरनाकल म्हणलें आसा आमच्या इगर्जेन हांगासर अपुरबायेचें ताबेरनाकल आसा जेजूची भोव पवित्र कूड आनी रगत आमी थंयसर दवरता मिसा उपरांत इस्रायल लोक बसयल्या गांवाक पैण करता आसतना देव तांचे संगाता चलोवंक लागलो तांचे संगाता तो आसलो आनी तांकां विशेश एक संतोश जालो कित्याक आमच्या संगाता देव आसा म्हणून आनी मैजे सिनाय पर्वताक गेल्लो तो थंयसर देव तांकां 10 उपादेश दिता आनी ते 10 उपादेश 2 फाळयांचे ते बरयलेले आनी ते 2 फाळयो सकला हाड उपरांत एका पेटोलान तो दवरता आनी ती जावंक पावता सोल्ल्याची आर्क पेट ती जावंक पावता गुर्तू देवाच्या आजरपणाचो केदळा ती सोल्ल्याची आर्क पेट तांचे सोबे आसली देवाचें आजरपण देवाचें सांगातपण तांणी थंयसर भोगुलें जावन आसा आनी आज मोरी देवाच्या आजारपणाचो एक अपुरबायेचें ताबेरनाकल आपल्या काळजांत तिणें पयलें देवाक स्विकार केलो आनी उपरांत आपल्या कुशीन तिणें जायत म्हळें आयचे दुसरें वासा भाव भयणीनो थंयसर पवित्र बरयणार आमकां सांगता देवान आमकां दिल्ली कूड आसा आनी ह्या कुडींत देवान ताचो म्हणलो जीव तो दिला आनी ही म्हजी कूड जर एका उद्देशान हांव ती उपयोग करता जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या जिविताक अर्थ आसतलो जर म्हजी कूड एका उद्देशान हांव ती उपयोग करना जाल्यार म्हज्या जिविताक व्हडलो अर्थ आसचो ना केदळा म्हजो जीव देवाक हांव भेटयतां तेवळ देवान म्हजें तें येवचें एक दार हांव उक्तें करतलो केदळा म्हजी ही कूड वा म्हजें जिवीत देवाक हांव भेटयतां तवळ देवान म्हजें तें येवचें एक दार हांव उक्तें करतलो आनी तवळ देव म्हाका ताच्या पवित्र आत्म्याच्या माकणेन म्हाका शक्तिवंत करतलो
पवित्रत्व आमचे थंय आयिल्ल्या वेळार भाव भयणीनो देवाचें येवजन कितें जावन आसा गे म्हणलें आमकां कळीत करतलो आनी देवाच्या त्या येवजनाक देवाच्या त्या दिश्टीन पळोवंक आमकां करपा दितलो. ही जावन आसा उडविकाय पवित्रत्म्याची. केदळ आमचें तें पवित्रत्व ना, देवाचें येवजन आमी पळोवंक शकना, देवाचें येवजन आमी अर्थ करूंक शकना. केदळ पवित्रत्व आमचें तें येता देवाच्या दिश्टीन वा देवाच्या त्या दोळ्यांनी ताचें येवजन पळोवंक आमी शकतले. आनी मरियम तिच्या जिवितांत हेंच केलें. फाटल्या 4 दिसांनी कोडयाळांत व्हडलें एक बायबल कन्वेन्शन आसलें. कोडयाळ थंयसर कुलशेखर इगर्जेन आनी जायतो लोक थंयसर आसलो. आनी ह्या कन्वेन्शनाक मानादीक बाप डॉमिनीक तो आयिल्लो आनी ताच्या हर एका शिकोवणेंत हो एक विशय आसलो. देवान तुका ताच्या पवित्रत्म्याची मागणी दिवंक जाय. जर पवित्रत्म्याची मागणी तुज्या जिवितांत आसा तवळ देवाचें येवजन पळोवंक तूं शकतलोय. जर पवित्रत्व तुज्या जिवितांत आसा देवाची मेटां तुज्या जिवितांत तूं अर्थ करूंक शकतलोय. भाव भयणीनो आयच्या दिसा हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मरियेच्या जिवितांत तेंचो पवित्रत्म्याची मागणी आसली आनी देवाचें भोव वर्तें सोडवण्याचें येवजन ती समजता आनी त्या येवजनाक ती जायत म्हणटा. आयच्या दिसा तसो देव म्हाका आनी तुका विचारता तुज्या जिवितांत येवच्याक म्हाका तूं अवकाश दिताय. केदळा तुज्या जिवितांत येवच्याक म्हाका अवकाश दिताय तवळ तुज्या जिवितांत अजापां घडटलीं आनी म्हजी येवजनां तुजे थंय जारी जातलीं. आमेन.